अपुरबायेच्या भुरग्यानो, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस जावं येता. 2 दिसाक 2 आयताराक जेजू तुमकां आपल्या वळखीन वाडूंक आपयता. कित्याक तोच जेजू म्हणटा, भुरग्यांक मोजे सोशी येवंक दियात आनी तांकां आडायनाकात, कित्याक सर्गीचें राज असल्यांचेंच. तो जेजूच्या आमंत्रणाक होय म्हणून ताचे सोशी वेल सारूंक, ताका तुमच्या काळजांत घेवंक, ताचो मोग अणभवूंक ह्या भावात आकारणेच्या बसकेक तुमकां माई मोगाचो येवकार. ह्या पाठाक मागण्यांतल्यान सुरवात दिवंक सगळीं हात जोडुया आनी बरोबर म्हणुया, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीच्या बापा, ह्या नव्या दिसा खातीर आमी तुका आर्गां दिता. दर दिसा तुजी कृपा, नवो बरवसो, नवी कुशालकाय तूं आमकां फावो कोत्ताय देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी तुजेच कृपेन तूं आमकां, आमच्या आवय बापायक, आमच्या भाव भयणांक, आमच्या इश्टमित्रांक, गोडच्यांक माये मोगान सांबाळटाय म्हूण आमी तुजे उपकार आठयता. आयज जेन्ना आमी तुजे वळखीन वाडूंक एकठांय जाल्ल्या तेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमचें कालीस मन उक्तें कर आनी तुजी शिकवण आमच्यान रिकेवशी कर. हें आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देव बरो आनी तो आमचो मोग कोत्ता तें आमी ह्या गितांतल्यान पळोवया. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. That's right. If you're walking through the valley, there are shadows all around. Do not fear, He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you or forsake you. And His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. We were sinners and so unworthy. Still for us He chose to die. He filled us with His Holy Spirit. Now we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. Children, is God good? Yes. All the time. Why is He good? Because He loves me. Yes, God loves us. He loves us so much that He created us in His own likeness and image. He made us just like Him and has always protected us. All throughout, He has always proved to us His everlasting love.
In the Old Testament, we have seen how during the times of Noah, he saved and protected Noah and his family through a mighty flood. And in today's faith formation class, Jesus calls us to do the same. He calls us to love one another as He loves us. So, in today's chapter, we will learn how to be witnesses of love in our school. आमच्या आयच्या पाठाचें नांव आमचे शाळेंत आमी एकामेकाचो मोग करता. ह्या पाठाचो हेतू शाळेंत दुसऱ्यांचो मातसो हुस्को आसूं. खंयचोय तो शाळेचो दीस जावं मंडे, ट्यूजडे, वेनिसडे आदी दुसऱ्या सवे आमी हुस्को दाखोवंक गरज. देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो केला तसोच तुमी एकामेकाचो करचो. तुमी एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार हे कुणे वयल्यान तुमी म्हजे सीस म्हूण सगल्यांक गमन येतले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आतांच आमच्या कानार सादलां. ह्या वेळार ताची थोडीशी समजुणी घेवया. भुरग्यांनो, खरेंच आमी जेजूचे शीस जाल्यार आमच्या मोगा वरवीं आमी दाखयतले. आमी सगल्यांचो एक सारको मोग करतले आनी जेजूक जाय आमी सगल्यांचो मोग केलोलो. आतां सगलीं म्हणजे कितें? सगलीं म्हणजे सगलीं आमकां बरीं लागतात आनी लागनात तीं, बरीं दिसतात आनी दिसनात तीं, बरीं शिकतात आनी शिकनात तीं, किरेस्त तशींच धुपलीं. आनी हो मोग आमी बरे भाशेन करूंक आमकां एकामेकाचो हुस्को आसूंक जाय. दुसऱ्यांक कसली गरज आसा ती आमी पळोवंक जाय. कित्याक मोगाचें दुसरें रूप म्हणल्यार हुस्को, सेवा. मोग करप म्हणजे आमच्या खेळांत कोणाकूच भायराय नासतना सगल्यांक घेवप, शिकोंक ओसोक आसलेल्यांक आदार दिवप, आमचे लागीं कितें ओगलें आसा तें दुसऱ्यांक भेदभाव करिनासतना वांटप, रागार जायनासतना सगल्या लागीं उलोवप, आमचे बरोबरची कसलेय गोरचेक सांपडल्यार घडटा ते भाशेन तांकां आमचो आदार दिवप. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब कितें काय? How are we going to be witnesses of love? पयले सुवातेर आमच्या टिचरींक दिनवासूं. आमच्यो इस्कॉलांतल्यो व दोतोनीच्यो टिचरी इतलो तोकोस घेवन ऑनलायन लिसांव तयार करतात न्हय, तर ह्या तांच्या वावराक एक बरें उतर दिवन, जशें आमी जेन्ना शाळेक वेताल्यो आमच्या आवडीच्या टिचरीक एक फूल व चॉकलेटी दिताल्यो, तेच परी आतां एक थँक्यू मॅसेज घालून व स्मायली धाडून अशे तरेन तांकां दिनवासून जेजूच्या मोगाचे गोवाय आमी जावूंक गरज. सेकंडली,
by respecting and honoring our teachers and the efforts they put in preparing the lessons. For instance, the COVID 19 pandemic situation is new and strange for all of us. Our teachers have been struggling to do their best to prepare online lessons in an attempt to teach us well. And as there is lack of physical interaction, teaching as well as concentrating on lessons for us gets difficult. So let's be thoughtful, kind, and patient towards our teachers, just like Jesus would want us to be. तिसरे स्वातेर जशें आमी शाळेंत वेताले हांव तेन्ना दिसाचे सुरवातेक सकाळचे मागणे करून आमच्या टिचरी पासत जावं नॉन टिचींग स्टाफ वो प्यून वो वर्गांत बरोबर शिकतल्या भुरग्यां पासत मागतालें हांव. तेच परी ह्या कोरोना पिडे समयार मागल्यांतल्यान तांकां विंगूंक आनी तांचे सवय आमचो हुस्को दाखोल करूंक आमी जेजूचे सीस जावंक जाता. Fourthly, let us be considerate not only towards our friends but also to our fellow classmates. In the pre-COVID world, when we used to go to school, and if we saw our friends who had their heads down or was sitting quietly in a corner, we would walk to them and inquire about their health, whether they were doing well or if they were feeling okay. Today, we are unable to do that, but we can always send a text or call them, not just our friends, but also our classmates, and show them our love and concern. निमाणे स्वातेर आमी उदार मनाची जावंक गरज. जशे परी आमी टिफीन व्हरूंक विसरतालीं तेन्ना आमचे इश्ट आपल्याक उणें करून आपलें टिफीन आमकां वाडटालीं. तेच परी ह्या पिडे वेळार जर आमकां खबर आसा आमचो कोणूय इश्ट वो क्लासमेट तांचे लागीं न्हेसूंक खावूंक वो शिकपाक फावो तितल्यो सवलती नात, तेन्ना जरूय तुजे लागीं ओदीक आसा तांतलें काडून तांकां दिवंक तुजे आवय बापायक तुमी हुस्कावूंक जाता आनी अशें करून तुमी बरेपण शिपडावंक जाता. हो पाठ सोंपोवंक तुमकां ल्हानसो अभ्यास दिता. पयले स्वातेर एक चित्र काड आनी ताचेर तुज्यान कोण पोरी तुज्या बरोबरच्यांक आदार दिवंक येता तें दाखय. दुसरे स्वातेर तुज्यान दुसऱ्यां पासून कितें करूंक जाता तें बी बरय. So let's glorify our Lord and be witness to the love of Christ through our tiny little deeds of thoughtfulness and continue coloring the world with kindness, just as we see in this video.
तर एकामेकाचो मोग करूंक आनी तांचे सवे हुस्को जागूंक आमकां देवाच्या आदाराची गरज. तर हो पाठ सोंपयतना मागण्यांतल्यान देवाचो आदार आमकां मागुया. आमकां जेजून आज्ञा दिला, एकामेकाचो मोग करात. ती आमी जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान तशेंच गितांतल्यान देवाचो आदार मागुया. मोगाल बापा, एकामेकाचो मोग करात ही तुज्या पुता जेजून दिल्ली नवी आज्ञा आमी न्हूच उतरांतल्यान पूण कोरण्यांतल्यान गिरेस्त तशेंच दुबल्या सोवे, बरी तशींच वायटा सोवे, बरी शिकतात तशेंच शिकोनात तांचे सोवे, आमचो मोग आनी हुस्को दाखोळ करूंक तुजे सारकें आमचें कालीज कोर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Jesus loves me, this